सांज दिवं खेरीतपणी ह्या आमच्या पवित्र मिसाचे भेटेक आमचे रायतूरचे सिमनारीचो रेयतोर पाद आलिशियो मिनेझीस हांगासर आयिल्लो आसा ही मिसाची भेट भेटोवंक ताका आमी तुमच्या नांवान माय मोगाचो येवकार दिता ताळयो मारुया. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमच्या बोर्देच्या फिरगोसकारांनो, पयले सुवातेर तुमच्या देणे पासत हांव देवाक दिनवासतां. तुमच्या सगळ्याच्या आदारान ही फिरगोज जी वाड आसा, ह्या महामारीच्या काळान पासून तुमची उर्बा तुमची जिवाडाय पळोवंक म्हाका खूस भोगता. तुमी ओदीक पोरमोडीत फुलां कशीं फुल्लोलीं दिसतात. ह्या सोबीत पोरमोणाचो दोमदोम आमच्या गोंयांत तशें आख्ख्या जगांत फांकला. हें पळोवन म्हाका तुमची तुस्त करूंक दिसता. हे खातीर आज आमी सगळीं एकठांय येवन ह्या नातालां समयार आमी देवाक दिनवासूंक थारायलें. आमी बड्डेकारां आदार दिवंक आनी वावराक सदांच फुडें हें आमचे सिमनारीचो रेयतोर आपल्या उतरांनी जायते पावट तुमची तुस्त करता. एक संवय आमकां जाल्या आमच्या सिमनारीच्या शेतांत रोंपूंक वचून आमी आदार दिता. इतलेंच न्हय, आमच्याय फिरगोजीच्या वावरांत तुमी नेटान वावुरतात. तुमच्या बरेपणाचे म्हाका गर्व आसा आनी हेच खातीर म्हज्या जिवाक एक वेगळोच आनंद भोगता. जेन्ना ही दिनवासणेची भेट करूंक फादर जोवियलान आनी हांवें येवजिलें, हांवें म्हटलें कितलीं भावां भयणां वावुरतात वो ओदीक लागशिल्ल्यान वावुरतात ताचो आंकडो पळोवया, नंबर पळोवया. हो आंकडो हो नंबर बरोवंक लागलो तेन्ना 350 वयर भावां भयणां आमकां मेळ्ळीं. पूण थोडीं जाणां जायत्या वावरांत 2 पावटी 3 पावटी 4 पावटी मिसड आसात. म्हणटच हो आंकडो 200 जालो, सारको 200. हें पळोवन म्हाका अजाप दिसलें. इतलीं जाणां वावुरतात आनी हेच खातीर हो वावर इतलो संभव जाला. इट इज पॉसिबल बिकॉज ऑफ दीस नंबर. सगळ्यांची नांवां काडलीं जाल्यार वेळ पावचो ना. तरी पूण चिमटीभर नांवां काड म्हूण म्हजें मन म्हाका जागयता आनी फोर्स करता. हे खातीर पयलो म्हाकाच आनी तुमकां सांगता, रागार जावं नाकात. हांवें तुमचें आनी म्हजेंय नांव काडूंक ना म्हूण. लॉकडावनांत यूट्यूबाचेर मिसां घालूंक तुमचो पालो मेळ्ळो आनी मार्चाचे 22वेर आमी मिसां सुरू केलीं. तीं आज पासून यूट्यूबाचेर चालू आसात. सुमार 270 मिसां ओदीक यूट्यूबाचेर आमचीं आसात. हें करूंक एक दीस चुकय नासतना आमचो भाव किस्तोद शुटींग काडूंक वावुरलो. तेच परी अपलोड आनी एडिटींग करूंक शुगन डायस फाटीं रावलो ना. ताचे बरोबर किफर डायस ताका जायते फावट आदार दिवंक वावुरलो. तांणी कांयच देणगी घेनासतना वावर केलो. ह्या तांच्या वावरा पासत देवाक दिनवासता. मार्चाचे 27वेर भुकेल्ल्यांक जेवण दिवंक सुरू केलें. हे वेळार तुमी आदार दिला तो नियाळी जाल्यार म्हज्या दोळ्यांनी खुशालकायेचीं दुकां भरतात. मार्च, एप्रील, माय ह्या वताच्या कोडान आमचे सगळे व्हॉलंटियर्स वावुरल्यात. आमच्यो सिस्टरी आपल्या कॉन्वेंटान लागीं आमकां रांदूंकूच न्हय पूण आपलो घाम आनी बरें उतरूय आमकां दिलां. आमच्या गांवच्या तशा हेर भाव भयणांनी दुडू, तांदूळ, दाळ
आनी हेर वस्तू दिवन आदार केलो. कोणाकूच गमय नासतना कोणे गुप्ती वाटसुऱ्यांक रावंक आपलें फ्लॅट वो रूम दिलो. हें सगळें पळोवन हांव देवाक दिनवासतां. राती वेळार वाटसुऱ्यांक गोंयचे बॉर्डरीर पावूंक आमचीं भावां भयणां गाडी दिवंक फाटीं रावलीं नात. मामलादार ऑफिसांत वावुरपी आमची भयण फ्लाविया फेर्नांडीस रातच्या 12 वरार आपल्या ऑफिसांत वचून ताणें कलेक्टरा लागीं परमिशन घेवन ह्या वाटसुऱ्या भाव भयणांक घरा पावूंक आमकां आदार केला. आमी वावर केला तो भुकेल्यांक जेवण, ब्रेकफास्ट, पिडेस्तांक वखद, बिराड तांची सेवा, जाणट्या पाद्रींक नास्तो, रेशन आमच्या मायग्रंट्स भाव भयणांक, मायग्रंट्स वर्कर्सांक, आमची भयण नर्स मिलाग्रीन पिडेस्तांक दिसपटी ड्रेसींग करूंक फाटीं रावली ना. ह्या तुमच्या बरेपणा पासत आमच्या बिस्प सायबान सगळ्यांची तुमची तुस्त केल्या आनी एक व्हड पत्र म्हाका बरयलां हाची तुमकां हांवें खबर सांगल्या. ताणें तुमकां दिनवासल्यांत ह्या तुमच्या बऱ्या वावरा खातीर. कसलोय वावर करूंक आमकां बुदीची गरज आसा. ही बुद्द दिवंक आमचो भाव जुझे मारी मिरांदा आमचे बरोबर आसलो. वेळा वेळार वचून आमी आमच्या तरणाट्या सांगाता ताची बूद घेतल्या. तेच परी आमचो शेजारी इंजिनियर पास्कुआल नोरोन्या वेळा वेळार म्हजे पाटीर पेट मारून आपलो तेंको दितालो हें हांव विसरचो ना. हो दुबड्यांक आदार दिवचो वावर आज पासून चालूच आसा तुमच्या मागण्यांन आनी दुडवांच्या आदारान. हें सोत हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. हो वावर देवाचो चलत रावतलो असो म्हाका विस्वास आसा. सेतेंबराचे 21वेर आमी सगळ्या लोकांक मिसां सुरू केलीं आनी दिसाक 3 मिसां आमी ते मेरेनतान आज पासून करीत आयल्या. ह्या वावरांत शिम्मेर नासलोली उर्बा पळोवन हांव कुशेन मुरगोडटां. तुमचो हो वावर पळोवन सगळ्यांचे दोळे तुमचेर आसात हें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. वायटाची नदर लागत म्हूण तुमचे पासत हांव मागणें सदांच करतां. घराघरांनी वचप, सर्वे करप, भाव भयणांक पास दिवप हो खऱ्यांनीच भोव आगवड वावर. तेच परी उतरां आयकूंकूय पडटात. हें सगळें तुमी करता देखून हांव खुशाल. इतली बरी तुमची शिस्त आनी मानावड हांव वाखाणटां. ह्या कमिटीचे फुडारी एंटनी फालेरो, निशा कामील नोरोन्या, फ्लाविया बिनो, कुस्तोदियो सॅम क्रिसी हांकां आनी तुमकां सगल्यांक जे वॉलंटियर्स दीस रात वावुरतात कोदेलां साफ करूंक जावं सॅनिटायजेशन करूंक दर मिसा फाटल्यान हें तुमचें सगळें बरेंपण देव पळयता. ह्या वावरांत आमच्या कोपेलाची कमिटी म्हजे बरोबर आसा. सगळो तेंको तांणी म्हाका दिला आनी दिता. केन्नाच वावराचेर दांडो वो आडांबो घालूंक ना. हे खातीर कमिटीच्या मेंबरांक आल्वार फालेर, एंड्रू गोमेश, जुआनिता दियेस आनी फ्रँकी सिल्वा हांकां दिनवासतां. सगल्या खात्यांक कॅटिकेटिकल, SSVP, कपल्स फॉर क्रायस्ट, यूथ, आमचो मेस्त्री लॉरेन्स, नातोल, आमच्या कोपेलान वावुरपी तेच परी जोकिना आनी म्हाका आज खूस भोगता. कांय दीस फाटीं आमी एक विनोतीचो मागणें करूंक आमी एक जमो केला. ताचो फुडारी रुजार सगळ्यांक तुमकां दिनवासता. इश्टानो आनी सांगत रावलो जाल्यार सोंपचें ना. ह्या वावराचे इतले अनुभव आसात आमच्यान बूक बरोवंक जाता. हें सगळें हांवें तुमकां थोडक्यान सांगलां. जस्ट अ समरी ऑफ समरीज. हें सांगूंक कारण जर इतलो बरो वावर जाला चलता आमच्या गांवांत तुमच्या आदारान. तुमी जर आदार दिवंक नासलो हो वावर केन्नाच आमच्यान करूंक जावचो नासलो.
हो वावर आमचो सगळ्यांचो. हे खातीर सगळ्यांक आमकां एक व्हडल्यान ताळयो मारुया. ही शाबासकी आमकां आमच्या बिस्पान दिल्या आनी हो वावर ओदीक नेटान आमी करूंक आनी फुडें व्हरूंक ताणें आमकां एक नवो यादनीक फावो केला. फादर जोवियर सगळे यादनीक आमची तोखणाय करतात. ओदीक करून हांव सिमनारींत वेता आसतना तुमचे तोखणायेचो पावस जाता. देवाक दिनवासुया. देवान आमकां संदी दिली ताचे गोवाय जावंक. ह्याच दिनवासणेच्या मनान आमी ह्या पवित्र मिसान दिनवासणेच्या मनान आमी वांटो घेवया. हो वावर देवाचो सदांच चालू आसचो. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. There are people dying. Oh, when it's time to lend a hand to life, the greatest gift of all. We can't go on pretending day by day that someone somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family. And the truth, you know, love is all we need. We are the world. We are the children. We are the ones who make a brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day. Just you and me. Well, send them your heart so they know that someone cares and their lives will Be stronger and free, as God has shown us by turning stone to bread. And so we all must lend a helping hand. We are the world. We are the children. We are the ones to make a brighter day. So let's start giving. Oh, there's a choice we're making. We're saving our lives. It's true, we make a better day, just you and me. when you're down and out and there seems no hope at all. But if you just believe, there's nowhere we can fall. Well, let's realize, oh, that a change can only come when we Stand together as one. Song sar song, bot lung yo.
सोडून पात घातलो मनशाक निवळ मरणांतलो. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावनान भयणो, तुमच्या कोपेलावान बऱ्या उतरांनी आपणाच्या काळजांतली भावना दिनवासनेची देवाक आनी तुमकां दवरल्या. आनी निमाणी स्लायड आमी तर पळयल्ली जाल्यार थंयसर आमकां वाचूंक मेळ्ळां, द मिशन ऑफ क्रायस्ट गोज ऑन. आनी ह्याच खातीर आयज दिनवासनेच्या मनान आमी हांगासर एकठांय जाल्यार आमकां देवाची स्फूर्ती, देवाची कृपा, देवाची येवजण अदीक नेटान आमी फुडाराकूय हे देवाचे मिसांव मोगाचे फुडें व्हरूंक ह्या मिसांत आमी देवाक दिनवासुया आनी देवाताय आमी मागुया. आनी चुकल्या देखून त्याच देवाचे बोगसणे मागून बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता, मोनान चिंतून तोंडान चालून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागेवन सुद्दां सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. सुमिया काकूट कोर, सुम्या काकूट कोर. क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकूट कोर. सुमिया काकूट कोर. सुम्या काकूट कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलां देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कश्टां आनी कुर्सा वरवीं पुनर्जीवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या काळजांनी तुजी कृपा घाल म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमियाच्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरोदेवचे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. साम्युएलाच्या दुसऱ्या पुस्तकावेलें वाचप. एकदां दावीद सवस्कायेन आपल्या घरा रावंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सोर दुस्मानांच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातान प्रवाद्याक म्हणलें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडाक बांदलोल्या घरांत हांव जियेतां, पूण देवाची आरपेट एका तोंबून रावता. नातानान राजाक असो जाबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनांत आसा तें सगलें कोर, कित्याक सर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पोराचें उतर नातानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? अशें सर्वेस्पोर विचारता. म्हजे पोरचेक इस्रायलाचो फुडारी जावं हांवें तुका मेंढरां राखतालोय थंयचो आपोवन हाडलो. लढाई करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजे सोवे आसतालो आनी तुज्या दोळ्या मुखार हांवें सगळे तुज्या दुस्मानाचो नाश केलो आनी ह्या संवसारांत व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशांचें नांवरूप तुका हांव दितलो. म्हजे पोरचेक इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी तेच देशांत हांव तिका रोयतलो आनी म्हजे पोरचेक वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना
तिका दुस्मान त्रास दिताले ते भाशेन आनी कोण तिका त्रास दिवचो ना. सगल्या दुस्मानांच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. तेच बरोबर सर्वेस्पोर कोळीत करता. सर्वेस्पोर तुका वोट करतलो. सर्वेस्पोर तुजे तावन एक घोराणें उत्पन्न करतलो. तुजें घोराणें आनी तुजें राज म्हजे हुजीर सदांच भिरांती विणें वचतलें आनी तुजें शिवासन सासनाक गोट उरतलें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाकोणटलें. सगलीं म्हणुया. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाकोणटलें. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाकोणटलो. पिडकेचे पिडकेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें थंय ओकोण करून दवरलाय. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाकोणटलें. हांवें वेंचून काडला ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी सोसूल सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाकोणटलें. भाग्यवन पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुभ वर्तमान तुमकां कळीत केलां. त्या प्रमाणे जिवंक तुमकां गोटाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका महिमा. जेजू ओगोनीत युगा काळांनी गुपीत दवरलोल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची ओळख आतां सगल्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे परी तीं भावार्थान देवाक कालती जावं पावतात. ह्याच पाखणारांनी आदी फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. ओगोणीत जाणवायच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं महिमा सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू वाटानी जिवितू जिविताचे वाटेर आमकां जेजू सोदानी रस्तो तूं सोदाच्या रस्त्यार आमकां हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. सोव्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिलियांतल्या शारांत देवान गाब्रिएल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या गोरोण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें.
आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचे शीं भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोलोले, सोर्वेस्पोर तुजे सोवे आसा. ही ताची उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये, देवा मुखार तुका कुरपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें शिवासन सोर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोरण्याचेर सासनाच्या सासनांक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची सोक्ती तुजेर आपली सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गोर्भ सांबाळ्ळा आनी वाचडी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कोडसल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्त. डिसेंबराच्या म्हयन्यांत 2019 वर्साक ही पिडा चायना देशांत सुरू जाली. कोणें चिंतूंक ना ही पिडा जिका नांव पडलें COVID-19 हो कोरोना व्हायरस इतलो बळवंत, इतलो अखंड म्हूण आख्खो संवसार आलोयलो आनी संवसार आलोयलो तो आलोयलो, बरोबर आमचे गोंय आलोयलें आनी सगळो घुसपागोंदळ. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत गोंयांत एके भाशेन तो भितर सरलो आनीक ह्या घुसपागोंदळांत कितें करचें तें कोणाकूच खबर ना जाली. आनी असल्या वेळार जायती आमचे वाटसूर भाव भयणां जी गोंयांत येवन आमकां आदार दितालीं, आमचो वावर करतालीं, ती भियेवून कांपेवून आपल्या गांवघरा वचूंक सोदतात. पूण मांडावळ सारकी ना, कितें कोण वेतिलीं ती नकळोत. आनी ह्या पासत स्टेशनाचेर, फातोर्डा फुटबॉल ग्रावंडाचेर हांगा थंयसर ती येवन एकठांय रावंक लागली. केन्ना आमकां ट्रेन मेळटली घरा वचूंक. आनी असले वेळार देव मनशाक सांडिना. देव मनशा वरवीं मनशाक आदाराचो जाता. आनी ह्याच खातीर प्रितीच्या बाबरायन भयणो, आयज जेन्ना सुरवातीच्या उतरांनी तुमच्या कपेलावान आमकां सांगलां कशे भाशेन तुमी जोण एकल्यान ह्या आमच्या बाबा भयणांक, गरजेवंत दुर्बळ वाटसूर बाबा भयणांक आदार आनी सहकार दिलो, ताची तुमची तोखणाय करून देवाक आमी दिनवासता. हेच मनान धरून 3 कल्पना तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर असोक्तायेंत देव, असोक्तायेंत देव आमचे बोड. प्रितीच्या बाबरायन भयणो, विद्या कितली वाडलेली आसा. अमेरिकाक
सगळे जाणार म्हूण समजतात, पदवी आसा, पूण येदोसो दिसो नासलेलो व्हायरस सगळ्यांक कडकडो सोडयता. असोक्तांत सगळ्यांक एके भाशेन असोक्त करून सोडटा. असले वेळार देव मनशाक सांडिना, देव मनशा वरवीं मनशाक पावता. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भाशेन एका साद्या गवळ्याक दाविदाक देव विचून काडटा आनी ताका एक बळवंत राजा कोत्ता. हे वेळार म्हाका एका घडणेचो उगडास येता. एक गिरेस्त मनीस आशिल्लोकूय खुशाल नाशिल्लो आनी तो चिंतता, इतली म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसा, हांवें कितले म्हूण प्रयत्न केले. पयलो प्रयत्न केलो आपणाचे बिझनस वाडोवन आपणाक खुशालकाय हाडूंक, मेळ्ळो ना. मागीर व्हडल्यो व्हडल्यो प्रॉपर्टीज घेता, घरां बांदता, बंगले बांदता, खुशालकाय मेळ्ळो ना. आख्खो संवसार टूर करता, भोंवता, खुशालकाय मेळ्ळो ना. आतां तो उत्तर पिरायेर 70 वर्सांचे पिरायेर सुमार पावला, निराशे जाता. एक दीस ताचो इश्ट ताका सांगता, जाणा तूं, आमच्या गांवांत एक पांगड्या भुरग्याचें घर आसा, हँडिकॅप चिल्ड्रन. त्या भुरग्या लागीं भोवूंक जायना, तांकां व्हील चॅर्स जाय, तुज्यान तांकां थोडीशी व्हील चॅर्स दिवंक जातात. तो म्हणटा, बरें व्हर, कितली जाय ती व्हर, पयशे व्हर. तो मनीस म्हणटा, ना, तुवें येवून ती ताका दिवंक जाय. बरें म्हणटा, येता तांकां व्हील चॅर दिता. ती भुरगीं इतली कुशाल, तांकां एक पिकनीक कशी ती व्हील चॅराचेर बसून गुंटात हेवटेन तेवटेन. आनी हो मनीस भायर सरून वेतना एक भुरगो व्हील चॅराचेर येता आनी घट ताच्या दोंग्याक धरता. हो गिरेस्त मनीस ताका सोकास ताचे हात सोडयता आनी विचारता, तुका आनी कितें जाय? आनी तो म्हणटा, ना, हांव फकत तुजें तोंड पळोवंक सोदतां, कित्याक हांव आनी तूं स्वर्गार आयलो पावले म्हणटकूच तुका नव्यान म्हाका दिन वासूंक जाय. आय वॉन्ट टू थँक यू अगेन वेन वी मीट इन हेवन. आनी हो मनीस म्हणटा, त्या दिसा म्हाका कोरी कुशालकाय मेळ्ळी. त्या दिसा म्हाका कोरी कुशालकाय मेळ्ळी. प्रितीच्या भवनान भयणो, देव आमचे वरवीं असोक्तांचे बळ जाता. तुमी हो अणभव घेतला आसतलो जेन्ना तुमी ह्या वाटसुरांक, मायग्रंट्सांक जेवण दिताले तेन्ना, ब्रेकफास्ट दिताले तेन्ना थोडे अशें कोत्ताले आसतले, थोडे तुमच्या पांयांक हात लायतले आसतले. एके भाशेन तुमकांच देव कशे ते मानतालेत. दुसरे स्वातीन कोविड-19 पिरा आमकां शिकयता, आमी एकठांय भाव भयणां कशी रावूंक. प्रितच्या भवनान भयणो, काय बरें दिसतालें तो व्हिडिओचेर पळोवंक आनी हांवें आयकल्लें. तुमच्या कपेलांवां सांगता, सगळीं एका मनाची, एका काळजाची, जायते हात पूण सगळे बराबर, जायती मनां सगळीं बराबर, एकवटान एकामेकाक आदार दिवून, दुसऱ्यांक आदार दिवून तुमचे मदीं ह्या कोविड-19 पिळे वरवीं जो एकवट भितर सरला तो इबाडिनाकात. तशेंच आनी एक काणयेचो म्हाका उगडास येता. काणयो चड सांगता म्हणिनाकात, पूण बऱ्यो दिसतात. थोडेच दीस फाटीं कोणें म्हाका वॉट्सॅपार एक काणी धाडली. एक जाणार एका आफ्रिकेच्या बहुत दुर्बळ ट्रायब म्हणटात थंयसर शिकप करूंक गेल्लो आनी ताणें त्या
थिंयसरल्या त्या भुरगे नागडेच भोंवताले, कांय नाशिल्लें, जेवंक लागून सारकें नाशिल्लें. तो सांगता ताका, आमी एक गेम करुया. पयस बरी फळां, फ्रुट्स एका पांटल्यान घालता आनी दोत्ता, आनी 10-12 भुरग्यांक सांगता, धांव मारून वचात, कोण पयलो पावता ताका तो पांटलो. आनी भुरगे कितें करतात, एकामेकाच्या हाताक घट्ट धरतात आनी धांव मारतात, आनी बराबर बसून ती खातात. आनी त्या वेळार अजाणार मनीस तांचे लागीं विचारता, कित्याक तुमी अशें केलें? आनी ते भुरगे ताका सांगतात अखंडो तांचे भाशेन, म्हणजे इंग्लीश भाशेन ट्रान्सलेट केल्यार, आय एक्झिस्ट बिकॉज वी एक्झिस्ट. हांव जियेता कित्याक आमी जियेतात देखून. प्रितीच्या भावनांत भयणो, आमी एकसुरे जिवंक जातात, आमी एकमोळे जिवंक जातात, पूण तातूंत कुशालकाय ना. कुशालकाय आसा जेन्ना आमी बाराबोर जे देवान आमकां दिल्ले ते बाराबोर आमी एकामेका सवे वांट्टा. आनी तिसरे स्वातीर कोवीड पिडेन आमकां उलोयनासतना जेसूक गोवायकी दिवंक आमकां पाठयले. प्रितीच्या बाबरान भयणो, अंदूचो विशय आमच्या धर्म प्रांताचो जावन आसा, तुमी मोजे गोवाय, यू आर माय विटनेसीस. आनी कोवीड पिडेन आमकां एक सोयीक दिलो, उलोयनासतना पूण मोगाच्या सेवेच्या कोरण्यांनी जेसूक गोवायकी दिवंक. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस, ताचो पात्रोन जावन आसा आसिजेचो बाग्योंत फ्रांसीस. आनी एक दिसकूय बाग्योंत फ्रांसीस ताच्या बाराबोरच्यांक सांगता, चल या गांवांत या, प्रवचन करूंक, जेसूचें उतर परगटूंक. आनी हातींतकूय तेर्स घेता आनी चलूंक लागता. चलता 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 तेर्स करीत परते घरा येतात. तेन्ना ताचे लागीं ताचे बाराबोर आशिल्ले ते विचारतात, तुवें सांगलो न्ही आमी वचून प्रवचन करूंक जाय म्हूण, जाल्यार तुवें एकूय उतर काडूंक ना. आनी ताणें सांगलें, खंय आख्खी वाट हांवें प्रवचन केलां, कित्याक जी आमकां पळयतालीं तांकां जेसूची गोवायकी मेळ्ळ्या. प्रितीच्या बाबरान भयणो, सदांच आमी न्हय उतरांनी तुमी ह्या मायग्रंट्सांक सांगूंक ना, इगोर्जेंत यात, कपेलांत यात, मागणें करुया. तुमी म्हणूंक ना, आमी कपेलांत बसुया आनी मागणें करुया, गरज मागण्याची. ह्या पासत फादरान सांगले, विनंतीचो सोमो घडलो म्हूण. पूण तुमी गेली जेजूचे मोगाचे हातयार जावूंक, जेजूचे गोवाय जावूंक. जाल्यार प्रितीच्या बाबरान भयणो, आयज देवाक दिन वाचतना, देवाक आर्गां दितना काबार जावंक ना. कोवीड पिडा लेगून बंद जाल्यार आमी देवा मुखार असोक्त, पूण देव आमचे बळ म्हूण मानून घेवया. हो एकवट जो आमचे मदें घडून आयला तो सांबाळुया आनी आमच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटुया अशें जावं. उबी रावुया आनी बराबर आमचो बोवाळ तुचारुया म्हणून सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेसू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी समावलो, आंकवार मरितान सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो,
सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुई तांचव्यान मेल्ल्यांची मुंचली करूंक येतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. बसूया. आमची काळजां दवरता, सुगांनी सुराम गेले, जेसू तुका भेटोयता, सुगांनी सुराम गेले, जेसू तुका भेटोयता, उदकाच्या तेंब्यावरी आमकां तुज्या रोगदान कुर्साचे जेसू मोनच्या दारोणा. मुशा भवनेन भयणो आमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागुया. तुमच्या आदारले बलिदान आपल्या मानकाने मिळमे आमच्या आणि आखे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पोर मान. सर्वेस्पर आमच्या बापाच्या पवित्र आत्म्यान बाग्योंत आंकवार मारेची कूस सुफोड केली तुजे वेदीचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कोड आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सव्यास आमची काळजां बारुया. आम्ही ती सर्वेस्पराताय पाहता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर्व कडेन सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरा वर्त्या मोगान आंकवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाड तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे परबेक संतोसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केली. तो आमचे मदीं येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वा काडणेची देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर स्वर्ग आनी संवसार बल्ल्या तुज्या वैभवान उंच स्वर्गी तुका सयसर सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सर उंच स्वर्गी तुका सयसर. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सुसुकवेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडले. ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे बासोत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच रे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडले. तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे बासोत आनी समेस्त मनशां बासोत ते वारवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया.
जेसू मेलो, जेसू जिवंत जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मोरणाचो आनी पुरोजीवनपणाचो आमी भोगती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोलवणीची काळज तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी जी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेले आमा समेशता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माय सांगाती बागयोन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी म्हूण आमी देवा लागीं मागतना आमी देवाची मोगा सेवेची हातयारां जावूंक जेजून शिकयल्ले मागणे बराबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां थालणे पडदिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशणांत रेखता. तर आमकां जीवदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुरगी पोतपे आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेच्या दोन दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट घाल. जे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओच तो जेसू आंकवार मारयेक जल्मलो आमचो सुरवंडार. ह्या ताच्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतात तेमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे रगत आमकां सासणाच्या जिविताक समाधान. आमच्या मोगाळ बापा याच्या जेवणांत वांटो घेवन तुज्या सुखान सासणाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरवाशान बरल्या.
आमच्या सोडवणदाराची सोलमाची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भोक्ती आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोराब्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आयज आमचे मोदेकात आयलो किरीत भाशेन ही दिनवासनेची भेट ताणें भेटयली आनी आमकां सगल्यांक आमचे पासत सगल्या पासत ताणें मागलेल्या पासत ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा फादर सायमनान सुरवातेक सगल्यांक दिनवासल्यात आनी बारीकसाणेन ताणें तयारी केल्ली पूण आपणाक दिनवासूंक विसरलो त्या पासत हांव ही संदी घेतां ताका दिनवासूंक तुमच्या सगल्यांच्या नांवान हांगासर जमलोलीं आसात तशेंच कांय कारणांक लागून पावूंक नात तांच्याय नांवान फादर सायमनाक ताणें सुरवात केल्लो वावर ताचे मिसांव किरीत भाशेन हे तुमची आमचे पवित्र सभेन तो करता त्या वावरा पासत ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा इश्टानो जाय तो बरो वावर तुमी केला आनी ह्या वावरा खऱ्यांनीच तोखणाय फावो पूण आमचे लागीं तुमकां दिवपाक कांयच ना आनी दिवंक जाता तें फकत आमचें मागणें आनी उगडास तर मोगाच्या इश्टानो ह्या मागण्याच्यान जायना तसलें कांयच ना आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना त्या पासत आमचे लागीं दिवपाक तुमकां व्हड व्हड देणी आमी हाडूंक ना पूण एक ल्हानशी भेट आमच्या ह्या समोरमाच्या निमतान तुमच्या वावराची तोखणाय करूंक आमच्या ह्या समोरमाच्या उगडासाक एक ल्हानशी भेट आमी हाडल्या वेतना तुमी ती भेट घेवची तशेंच थोडेशे स्नॅक्स आसात